पळय आमी सगळे साऊथ गोवाचे लोक आमी आतां बॉक्सिंग ग्लव्स घालचे पडटले. आमी आमचे साऊथ गोवा पिड्डेर जावंक दिवचे ना. तशें हांव नॉर्थ गोवाच्या लोकांक सांगता, पोरू तुमी बरी लढाई केली, हाचे फुडें आमी तुमकां साथ दितले. हें गोंय आमकां सांबार करपाक जाय. आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, हे गोंय ही लढाय आमच्या फुडले पिळगेक लागून, आमच्या भुरग्यांक लागून हे फक्त ड्रग फेस्टिवल. सगळ्यांक खबर आसा 3 दीस 4 दीस दीस रात नाचतात ते ड्रग्साचेर. हे आमचे कल्चर न्ही, आमची संस्कृती न्ही. आनी हांव स्पेशली बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक, तांच्या सपोर्टरांक सांगता, मेंबरांक आमकां साथ दिया. आमी काँग्रेस, बीजेपी, आम आदमी आनी एनसीपी म्हूण पळोवचे न्ही, ह्यो शिवसेना, गोंयकार म्हूण ही लढाई करया. आयज ते इले करून भितर सरल्या. आतां तांची पळय कापासतात पळय, नॉर्थ गोवा हे पाड घाला, आतां ते साऊथ गोवा नेवंक सोदता. हीच पासत लढाई म्हणटा ती ही चळवळ पळय जाल्यार लोकां मदें हुस्को जाल्लो आसा. तो हो हुस्को आमचे गोंय विकपाक दिवचे न्ही. काल पयर ताणी स्टेटमेंट केला की आमी साऊथ गोवाक वेता. हें बेश्टो स्टेटमेंट करूं ना. हे आनी ते पॉलिटिशियन बसलेत पळय परवरी बराबरी मेळोन एक पिल्लू सोडला. ते आमी रिएक्शन पळोवया साऊथ गोवाच्या लोकांचे. तांकां खबर ना साऊथ गोवाचे लोक ओगी रावपाक ना, हांकां मार पडटलो. आनी कोण पळय भितरल्यान तांकां सपोर्ट करता तांकां आमी एक्सपोज करतले. हे हांव तुमकां प्रॉमिस करता, आमी सोडचे ना. आमचे गोंय पिड्डेर करूंक दिवचे ना. इतले पयले आमचे जमनी वेल्यो, आमची शेतां वेली, दोंगर भाटां वेली. आतां आमची संस्कृती व्हरपाक आयल्या ते. आमी हें जावंक दिवचे ना. आमी गोंयचे लोक आमची संस्कृती पाड घालूंक दिवचे ना. कित्याक ते संस्कृती म्हणजे आमचें तें फावंडेशन, आमचें कल्चर, आमची पळय सोसायटी आसा गोंयची ती आख्खी ताका लागून आयज आमकां व्हॅल्यूज आसा ते आमी पिड्डेर जावंक दिवचे ना. आयज तुमी इस्कॉलांनी पळया, गोंयभर इस्कॉलांनी पळया, बरें न्हेसोन सूट बूट घालून भोंवतात लोक. आमच्या भुरग्यांक, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक लू चॉकलेटी दितात, नाल्यार कितें गिफ्ट दितात, आनी थंय तांकां ट्रॅप करतात इले ड्रग्स घालून. उडता पंजाब तुमी पळयलां आसतलें पिक्चर. एक्झॅक्टली जे पंजाबाक जाल्लें ते एक दीस गोंया जातलें. एक फॅमिलीन आमकां कॉन्टॅक्ट केले, आमचो एकटोच भुरगो आसा, आमकां बडयता रातचो पयशांक. आमी तांकां सांगलें पुलिसाक गमय. तांणी सांगलें आमी पुलिसाक गमयले. पुलीस पावचे पयलीं ड्रग पेडलर पावले की पुलिसांक कशें गमयलें काय म्हूण. म्हणजे खंय ना खंय थोडे जाण पुलीस, हांव सगळें म्हणना, थोडे जाण पुलिसूय ड्रग पेडलरां कडेन इनवॉल्ड आसा. आय सेड दॅट देर इज अ इन्वेजन जाल्लें आसा आमच्या गोंयचेर. आमचे जमनी, शेतां, आमची भाटां, दोंगर सगळें गेले. आतां आमचे संस्कृतीचेर, कल्चराचेर. एंड वेन द हाऊस ऑफ वन पुअर फॅमिली बिलॉंगिंग टू बहुजन समाज आसागांव जेन्ना घर मोडलें आनी तांकां प्रोटेक्शन मेळोंक ना, आयज पासून तांणी केलां, ती फॅमिली आजून पुलीस घट धरूंक शकना. हातून दाखयता that there is a big compromise. A time comes when people will take law into their own hands. That time should not come. That's why we want to tell the police. खूपशे गोंयच्या पुलिसांनी म्हाका कॉन्टॅक्ट केला एट पर्सनल लेवल आनी सांगलां की आमी फ्री जावपाक सोदता. आमचेर प्रेशर घाल्लो आसा आनी हांव तांकां प्रॉमीस करता, पुलीस फोर्स आमी रावतले तुमच्या बरोबर. रॉंग ऑर्डर्स दिता जाल्यार आमच्या नदरेन हाडा, आमी करतले कितें करपाक जाय पळय तें. As an MP, I will raise it in the parliament. Time has come for us to have our own IS cadre, our own IPS, our police force. Instead of belonging to Delhi and that cadre, we will have our own Goa cadre. That is, today I am telling you, we will start the movement from now. We will have our own cadre. आयज तर आमचे police officer are being appointed as DIG of other states. जाल्यार आमचे पुलीस हांगा कित्याक क्वॉलिफायड ना? आयज आमचे IAS ऑफिसर
तर भायल्या स्टेटींनी आसा जाल्यार आमच्या ओन कार्डर कित्याक ना. टायम हॅज कम टू थिंक ऑन दोज टर्म. नाजाल्यार हे येतात पळय दिल्लीच्यान, दे बिकम ब्रोकर्स, दे बिकम लँड डिलर्स. आनी आमचे सगळे जमनी एक एकटो येता, चॅक ऑफ ऑल द IAS ऑफिसर्स अँड IPS ऑफिसर्स सगळ्यांनी जमनी घेतुल्ले आसा. अँड देन दे बिकम ब्रोकर्स ऑल्सो. आमची भुरगीं खंय वेतलीं? I want to ask this chief minister and his cabinet ministers and all MLAs, what are you all doing? पैशांक लागून तुम्ही आमचे गोंय विकनाका. लोक मारपिटाय करतले, ओगी रावचे ना. दिस हॅज हॅपन्ड. हिस्ट्री हॅज शोन. उदक इतल्याक पासून पावला, लोकांक मागीर तिडो घेतकूच सगळ्यांक बडयतले. डोंट अलाव द स्टेट टू गो टू दॅट फेज. प्लीज सेव गोवा. वी आर देअर विथ यू. How you see the certain of DGP, sir? Certain DGP has been transferred. How you see for that? That was the demand of the people. If he was involved in that demolition, directly, indirectly, openly, covertly, he had to pay the price. That is a message to all the bureaucrats and police officers. Don't take law into your own hands. Don't break the law. बस करू. हांव परते परते सांगता, आमच्या खुबशा लोकांक त्रास केल्ले आसा. टुडे आय हॅव एविडन्स. आय विल गो आफ्टर दोज पीपल. आमच्या लोकांक त्रास करीत जाल्यार आय एम नॉट गोइंग टू कीप क्वायट. खूब जालें. आयज खूब उर्बा दिसता आनी एक खालतेपण दिसता. इतलो लोक आयलो आमचो मोर्मुगांव तालुका, जे मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, वास्को, दाबोली, कोर्ताली. म्हाका दिसता हांव पयलेंय सांगलां तशें सगळे अशें लोकांचें कशें हांव फारीकपण हें पुराय करतलो पळय तो. कित्याक हें पळय इलेक्शन जाल्लें आनी जीत जाली ही सगळ्या लोकांची. आयज म्हाका दिसता फेलिसिटेशन जेन्ना म्हजें केलें, म्हाका दिसता लोकांचें सगळ्यांचें फेलिसिटेशन जालें. इट इज अ विक्ट्री ऑफ द पीपल फॉर डेमोक्रेसी. सो हांव सदांच आभारी आसतलो. आनी हांवें जशें उतर दिलां लोकांक, सगळे सावथ गोवा तशें नॉर्थ गोवाचें आमी गोंयचो एक आवाज जातले पार्लमेंटांत. लोकांनी जो म्हाका धाडला थंय जाता तितलो ताजो हांव प्रयत्न करतलो, उपयोग करतलो. आनी गोंय आमचें सारवार करपाक जाय, ताचो फूल प्रयत्न आसा. आमी 3 पार्टी एटेम्प्ट केले. तिनी पार्टी ते ना म्हणलें. आपणा मोलो सादेपणान जियोवपाक जाय, सादेपणान आपणा हें खासदारपण चलोवपाक जाय. आय डोंट वॉन्ट दॅट फंक्शन्स एंड फेलिसिटेशन्स ऑल दॅट. सो लास्टाक करूं पड म्हाका. सांगलें हें करता म्हाका जावं आयतरा, कित्याक तें हांवें ताका सांगोना पयलें. सो गांवच्या लोकांक एकठांय करून आमी हे प्रोग्राम घडोवन हाडलो. आनी लोक इतलो पावस, वादळ, तुफान जालें म्हणल्यार आसता देखून लोक येयलो आनी हें फंक्शन सोंपयलें. मुगे मॅसेज आमगे कॅप्टनाक सगळे मोरमुगांव तालुका नांवान हिंग जायते आमगे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग्स आहाय. एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, मोरमुगांव पोर्ट ट्रस्ट, गोवा शिपयार्ड. एट लीस्ट 60% वेटेज शूड बी देयर फॉर लोकल्स फ्रॉम मोरमुगांव तालुका वेन एवर जॉब ओपनिंग्स आर देयर. आवाज कोत्ताय पूण मागीर न्हिदताय. बट आय एम शुअर कॅप्टन वील टेक अप दीस डिमांड ऑफ द लोकल्स which I have encountered while moving around, that they should be given some positions whenever vacancies come up in our taluka.